तसले लोकांक न्याय दिवपा खातीर खंय पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची गरज आसा. आयज सपोज जर आमचे कडेन गोंयांत सपोज जर एसटी समाजाचो कोण लिडर आसा, मंत्री बी जावन गेलो तो, जाल्यार कोण स्वता तुजो डॅडी. आयज ही जी लोकांक प्रीच करचे परस आपले स्वता घरा वचोन आपले पप्पाक सांगपाची गरज आसा की 120 दीस जाले हांगासर एसटी समाज आमच्या समाजाची लोक बसला म्हणून, थंय बसला म्हणून सांगपाची गरज आसा. थंय लोकांक प्रीच मागीर करुया. एसटी समाजाक सपोज जर तुमकां रिजर्वेशनाची गरज आसा न्ही, जाल्यार पयलीं जे हे ऑलरेडी एक्झिस्टींग जे एसटी लोक आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी कितें केलें, तुजे डॅडीन कितें केलें, ताका सांग फाल्यां वच आनी 120 दीस जाले आसा बायलो कारापूरचे थंय वचून बस म्हणून, आनी मागीर जगार सांग. अश्विन, आयज तूं आतां आझाद मैदानाचेर आतां कितें प्रोग्राम जाला पळय तो पळयलोय, आनी तोच आयज इंटरनॅशनल एसटी आमचो इंडिजिनस पीपल दीस. सो त्याच मदेर आमच्या गोंयांत रिजर्वेशन जाल्ल्या कडेन आहा, मागणी दिल्ल्या कडेन आहा, आनी अशेंच जायते आवाज येता. हेज्या बद्दल मातसो कितें दोन उतरां आमकां सांग. पयलीं सुवातेर आयज जे हांगासर कारापूरचो जो एजिटेशन जो जाता तितून जर आमी पळयत जाल्यार मॅक्सिमम लेवलाची जी बायलां आसा ती एसटी समाजाची, आनी ती आसलेल्या कारणान पयले सुवातेर तिंकां हांव एसटी दिसाची परबी हें करता सांगता. आनी फुडें वयता आसतना आयज जेन्ना हांगासर प्रोटेस्ट आसलो, सायड बाय सायड आनीक प्रोटेस्ट आशिल्लो, तो म्हणल्यार जेन-जी एसटी हे आसा पळय उटा म्हणून संघटना, तेजे जे जेन-जी आसा पळय तेंचो एक हे आशिल्लो मेळावो आसलेलो, आनी तितून आयज एक आमकां बरी सामकी फायरी स्पीच पळोवंक गावली. आनी ती जेन्ना आमी स्पीच कोणाची आमकां जेन्ना आमी नांव वाचलें तेन्ना आमकां कळोन येयलें की ते गोविंद गावडे जो आसा एसटी समाजाचो लिडर, तेजे चलयेची स्पीच. आनी तितून ते म्हणटा की कारापूरचो उल्लेख करता ते, आनी कारापूरचे जे आमचे आजी आनी आजोबा म्हणटा ते जे 120 दीस बसला, तसले लोकांक न्याय दिवपा खातीर खंय पॉलिटिकल रिजर्वेशनाची गरज आसा. आयज सपोज जर आमचे कडेन गोंयांत सपोज जर एसटी समाजाचो कोण लिडर आसा, मंत्री बी जावन गेलो तो, जाल्यार कोण स्वता तुजो डॅडी. आयज ही जी लोकांक प्रीच करचे परस आपले स्वता घरा वचोन आपले पप्पाक सांगपाची गरज आसा की 120 दीस जाले हांगासर एसटी समाज आमच्या समाजाची लोक बसला म्हणून, थंय बसला म्हणून सांगपाची गरज आसा. थंय लोकांक प्रीच मागीर करुया. एसटी समाजाक सपोज जर तुमकां रिजर्वेशनाची गरज आसा न्ही, जाल्यार पयलीं जे हे ऑलरेडी एक्झिस्टींग जे एसटी लोक आसा पळय न्ही, तेंच्यांनी कितें केलें, तुजे डॅडीन कितें केलें, ताका सांग फाल्यां वच आनी 120 दीस जाले आसा बायलो कारापूरचे थंय वचून बस म्हणून, आनी मागीर जगार सांग. फाल्यां तुमी तेंच करतले. फाल्यां तुमी कितें करतले, आयज तुमी एसटी रिजर्वेशन मागता पळय न्ही, तुमी फाल्यां कितें करतले, तुमचे घरांचे कोण इलेक्ट जावन येतले, परत ते आमदार मंत्री जातले, आनी सरकाराच्या दबावाचेर फाटल्यान तुमी हांगासर परत सेम करतले. आनी खूब बरें दिसलें आमकां की खरेंच आयज कितलेशेच लोक थंय, कितलेशेच भुरगे जे जेन-जी यूथ ऑफ एसटी समाजाचे जे थंय आसलेले पळय न्ही, म्हाका आशा धरून दिसता की तुमी हांगासरल्यान सरळ तुमी कारापूर भेट दितले. जेन्ना तुमी आजोबा बीन म्हणटा पळय न्ही, येयात आनी थंय दाखयात. खरेंच तुमकां जर समाजाचे सिरियसली आसा, समाजाचे जर खरेंच पडलेले आसा, जाल्यार बायलांक तुमी इतले वळखीचे नासलेले. येयात थंय बसात, तेंच्या वांगडा बसात आनी तेंचो पळयात. मागीर ते हे बीन पॉलिटिकल रिजर्वेशन बीन कितें आसा पळय न्ही, तें मागीर पळोवया. पयलीं प्रूफ करून दाखया की खरेंच तुमी समाजा खातीर आसा म्हणून. तुवें आत्तां एक मेन्शन केलो एसटी पोर्टफोलिओ ते पूण ते पोर्टफोलिओ कोणा कडेन आसा सद्या? एसटी पोर्टफोलिओ न्ही, आयज उटा जे आसा पळय संघटना आसा पळय, तेजे जे जेन-जी म्हणून आमकां मोबायलाचेर आतांच कळोन येयलें म्हणून व्हिडिओ पळयले, तितून जेन-जी म्हणून तेंच्यांनी एक सेपरेट डिपार्टमेंट कितें केला तेंच्यांनी, आनी तितून जायते भुरगे जे यूथ आसा पळय एसटी समाजाचे ते भायर सरलेले. आनी तितून आमकां एक स्पीच दिसली, आनी ती म्हणल्यार गोविंद गावडेची चली आसा पळय तेजीच स्पीच आसलेली. आनी ते म्हणटा कारापूरचो उल्लेख केलो तांच्यांनी की कारापूर 120 दीस ती बायलां बसलेली आसा, जी आमचे आई आजोबा आनी असले लोकांक न्याय मेळोवपा खातीर म्हणटा ते, असले लोकांक न्याय मेळोवपा खातीर एसटी रिजर्वेशन आसा पळय ती अत्यंत गरज आसा म्हणून. पूण आयज ते आपल्या घरानूच पळयना, कारण तेजो डॅडी आसा पळय तो आमदार जालो, मंत्री जालो, आनी आयज तो आमदार आसा, जाल्यार 120 दीस तो कित्याक न्याय दिवना हे लोकांक? वो कित्याक न्याय दिवपा खातीर तो वचना थंय? हे शॉकिंग गजाल. म्हणल्यार ही कितें जे पॉलिटिकल रिजर्वेशन आसा ते फकत आपले
आपल्या घरान ही सत्ता उरची म्हणून म्हाका तर दिसता हे मागता अशें दिसून येता. नाजाल्यार तुमच्यांनी आमकां प्रूव रॉंग कर. फाल्यां कारापूरचे लोक कारापूर परत वयतल्यान बसतले. सो तिंकां इतलेच लोक आयज खूब म्हाका दिसले जे जेंजीचे ते हितून माटवान जे खूब लोक आसलेले पळय न्ही ते वळखले आनी कारापूरच्या लोकांकूय न्याय दिवपा खातीर तेंच्या वांगडा बसतले. चडशे इशूक न्हू ऑलवेज आमी भारतीय युवा मोर्चा महिला मोर्चा जाले तेंच्यांनी म्हणटा हांगासर वचून समर्थन करूंक जाय, थंय वचून समर्थन करना, तुमी हांगा वचून समर्थन करना, लोकांक अशें सोशल मिडियाचेर टिका करता तेंच्यांनी. पूण आयज समज हो मुद्दो जो हांगासर रामान उखल्ला तेणे आपले पर्सनल घराचे इशू काय घेवन बसोंक ना. तो ही सिटींग फॉर गोवा आनी इशू समज जेन्युअन आसा जाल्यार हे मोर्चा खंयचे आसा ते हांगासर दिश्टी कित्याक पडना. पळय हांव रामाच्या टॉपिकाचेर येयना पूण जेन्ना आयज जी आमची कारापूरची जी लोक बसलेले आसा बायलां जी बसलेली आसा पळय ती थंय कित्याक बसलेली आसा 120 दिसा वयर ती बसलेली आसात. कित्याक वचोंक जाय आपलो गांव वाटोवपा खातीर ती बसलेली आसा थंय. आयज कशें आसा पॉलिटिक्स इज अ टेम्पररी प्रोसेस म्हणजे आयज आसलेलो सरकार फाल्यां आसतलो काय ना तो खबर ना. पूण कितें सांगया पॉलिटिक्स इज अ कंटिन्युअस प्रोसेस. तो आसतलो चालूच उरतलो. आमचे गोंय आमचे आसा पळय ते चालूच उरतले. ना उरतलो तो सरकार किंवा आनी कितें आसतलें ते जे हे भुरगे आयज जे आमी खंयचे मोर्चास पळयतात. पयलीं तर हांव रुलींग मोर्चा काय म्हणत ना कारण ऑपोजिशन हांगासर पार्टी आसा गोंयांत. ऑपोजिशनाचे कितले फोर्स आसा. काँग्रेस सेकंड लार्जस्ट पार्टी आसा हांगासर 33%. मागीर 25%. तसो मिनींग नासलेलें हांव म्हणटा ते ही समज जी मोर्चा आसा युवा मोर्चा जाली कसलेय तेंची संघटना आसा बारीक कसलेय कितें इशू जाय जाल्यार रोखडे तेंच्यांनी बोवाळ करपाक भरपूर लोक एकठांय जाता. जेन्ना कॉज जेन्युअन आसा जाल्यार हेच लोक हांगा कित्याक दिश्टी पडना. पळय आमी रुलिंगेक तरी तुका सांगता हांव की रुलिंगेक आमी तेंचे कडल्यान एक्सपेक्ट करूंकूच शकना कारण ते आसता पळय न्ही खंय तरी ते पार्टी बायंड आसता. सो तूं म्हणटा ते आपल्या राजकारणाचे ऑब्वियस न्ही सगळ्यांक खबर आसा की ते आपले राजकारणाचे बेनिफिटा खातीर ते हे मोर्चास वगैरे कितें आसा पळय न्ही ते तेंच्यांनी क्रिएट केल्ले आसा. सपोज ते जेन्युअन जर गांवा खातीर किंवा जेन्युअन गजाली खातीर सपोज जर आसलेले ते मोर्चा आसलेले जाल्यार ते सद्दी हांगा एटलिस्ट ते आपली पार्टी सायडीक दवरून ते आसताले हांगा. येत जाल्यार तुमी वेलकम करतले. येत जाल्यार तांकां सल्यूट. येत जाल्यार तांकां हॅट्स ऑफ म्हाजे कडल्यान तरी कारण ते तेंच्यांनी दाखोवन दितले की ते गोंयकार म्हणून. आमी पोर्तुगेज टायमार सुद्दां पळयल्लें आसा. त्या टायमार कशें आसा पोर्तुगेज टायम मागीर आमी ओपिनियन पोलाक पळयल्लें आसा. बेस्ट एक्झाम्पल म्हणटा तो ओपिनियन पोलाक सपोज जर ऑपोजिशनाकूच मारलेले आनी रुलिंगेकूच मारलेले आमी आयज गोवा मर्ज जातली आसलेली. जेन्ना थंय रुलिंगेक सायडीक दवरून सुद्दां जेन्ना वोट केले हांगासर हांव ते हेड्स ऑफ करूंक सोदता ते एमजीचे लोकांक. त्या टायमा वयले ते एमजीचे लोक आसलेले पळय खरें ते न्ही स्मार्ट. तेका लागून नेहरू सुद्दां म्हणला आसतले अजीब हे गोवा के लोक म्हणून कारण तिंका लागून आयज गोंय उरलां हांगासर. तेंच्यांनी क्रॉस वोटींग केला आनी तेन्ना एंटी मर्जर आसा पळय तेका तेंच्यांनी मारले म्हणून हेड्स ऑफ. तशेंच आयज मागता हांव हे जे आमचे भारतीय जनता युवा मोर्चा किंवा आनी कितें आसा हे पळया मुद्दो पळया गांव पळया आनी ते गांवां खरेंच सिरियसनस कितें आसा तो गांव आपलो नश्ट जाता काय कितें हे पळया आनी भायर सरा मरे. थँक्यू.